गार्बेजाचो विशय हो सगळी कडेन आसा. शेटेवाड्या बरोबर आख्ख्या म्हापशानूच गार्बेजाचो विशय आसा. हालीं रिसेंटली 15 दिसां पयलीं हांवें म्हाज्या ओन कॉस्टान 2 कॅमेरा घातले. एक ब्लॅक स्पॉट आसलो सुलभ टॉयलेटा कडेन ITF फाटल्या वाटेन, आनी ते घातलिना फुडें इतको इफेक्ट जालो म्हणून तुमकां सांगपाचें म्हणजे थंयसर ऑलमोस्ट 0 गार्बेज आसा आतां. अशें जाल्लेलें आहा. आनी आतां 2 स्पॉट हांवें आयडेंटिफाय केला. एक जो क्रॉस आसा नियर वाळके स्टोर आहा पळय, वाळकेचें घर आसा आनी जनरल स्टोर आहा थंयसर हांव एक कॅमेरा घालतलो. म्हणजे जेणे करून जो क्रॉस आहा आनी थंयसर जी गार्बेज करतात न्ही लोक कशेंच आयकनात. हांवें थंयसर बोर्ड मारला, क्लीन करून थंयसर दवरलेलें आहा, पूण लोक येता आनी थंय उडयता. आतां तो एक स्पॉट हांव कॅमेरा घालतलो जेणे करून तो स्पॉट एक बंद जातलो अशें म्हाका दिसता. रिसेंटली म्हापसा मुन्सिपाल्टीन जो पावलूच्या गॅरेजी कडेन जी म्हाजी थंयसरसून स्टार्ट जाता थंयसर आनी खूब जाताले पळय ते मेन रस्त्यार, तो थंय पासून गार्डन केला आनी हांवें म्हाज्या ओन कॉस्टाचेर परत एकदां थंय नॅट मारलेलें आहा आनी थंयसर नो गार्बेज झोन म्हणून बोर्डूय मारलेलो आसा. थंय उडोवपाचें न्हू म्हणून. थंय सद्या बंद आसा उडोवप. जशेंच फुटबॉल ग्रावंडा कडेनूय गार्डन केल्लेलें आहा, थंय सद्या बंद आसा. आतां आनी ITI कडेन वयताले. ITI कडेन वयतना थंय एक गार्बेज कलेक्शन पॉयंट आसलेलो, थंय पासून गार्डन केल्लें आहा. म्हणजे हे सगळे जे पॉयंट आसात पळय जे केल्या, जे डेव्हलप केल्ले आहा ते गार्बेज लोकांनी उडोवचे न्हू म्हणून जे उडयताले पळय थंयसर एक रेस्ट्रिक्शन दवरपा खातीर ते पॉयंट डेव्हलप केल्लेले आहा. पूण म्हाका दिसता कितें हे आख्ख्या वाड्यारूय बरी मॅसेज गेल्लेली आहा तेजे कारणान आनी लोकांनी चडशे गार्बेज उडोवपाची बंद केल्लेली आहा. आतां जे गार्बेज उडयतात ते आमी नोट केल्लेले आहा. म्हणजे आमचे जे भुरगे आहात ते पळयतात अशे करासवाड्याच्यान अशे येतात आनी उडयतात ते अशें. म्हणजे आनी जे बस्तोडच्यान आनी त्या रस्त्यान बी येतात आनी उडयतात थोडे. तांकांय आमी भुरगे पळयतात आनी उखलूंक लायतात. म्हाज्या फुड्यान पयर एकट्यान उडयलेलो ताका आमी उखलून व्हरूंक लायलो आनी ज्या जाग्यार गार्बेज डंपींग झोन आहा पळय थंयच उडया, नाल्यार जे डोर टू डोर कलेक्शन येतात तेंचे कडेन दिवपाचें अशें केलें आहा. पूण म्हाज्या वाड्यार क्लियर मॅसेज आहा सगळ्यां खातीर आनी सगळ्या घराघरांनी सांगलेलें आसा कितें गार्बेज जी तुमी उडयताल्यात ती बंद करपाची आनी जे आमचे मुन्सिपाल्टीचे डोर टू डोर कलेक्शनाक येतात तेंचेच कडेन गार्बेज दिवपाची. आनी बऱ्यापैकी तांकां सगळ्यांक समजलेलें आहा आनी ते तशेंच करतात. म्हाका एक खुशी दिसता कित्याक लोक आयकता आनी लोकांक गार्बेज करपाची हें ना, इच्छाय ना. पूण जेन्ना कलेक्शन सारकें जायना तेन्ना नाविलाज आसता, लोक उडयतात. पूण आमी एन्श्योर केला, मुन्सिपाल्टीन एन्श्योर केला गार्बेज जी आसा ती तुमची प्रॉपर कलेक्शन जातली म्हणून. आनी व्हेरी सून म्हापसा मुन्सिपाल्टी 20य वॉर्ड आमचे एक गार्बेज कलेक्शना खातीर प्रायवेट एजन्सीक दिवपाचे असो विचार चालू आसा आमचे. तशे फुडल्या कावन्सील मिटिंगेक आमी प्रपोजलूय घालपाक आसा आनी ते पॉसिबली जातलेच. आनी ते जर जाले जाल्यार म्हाका दिसता बऱ्यापैकी आमचे म्हापशाचें आख्ख्या म्हापशाचें गार्बेज कलेक्शन जातलें.